आपणा भोंवतणी लोकांची केत पळोवन जेजू दर्याच्या पेलेतोडी वचूंक लायलें. एका धर्मशास्त्रा लागीं सरून ताका म्हणलें, गुरुची तूं वेशी थंय हांव तुज्या फाटल्यान येतलो. आनी जेजून ताका सांगलें, कोल्यांक डोली आसात आनी वाऱ्या वेल्या सुकण्यांक न्हिदूंक जागे आसात, पूण मनशाच्या पुताक आपली तोकली तेंकूंक खंयसरूच सुवात ना. ताच्या शिसांतल्या आनीक एकल्यान ताका म्हणलें, पयलीं म्हाका वचून म्हज्या बापायक मातेक लावं दी. जेजून ताका सांगलें, तूं म्हज्या फाटल्यान ये. आनी मेल्यान तांणी आपल्या मेल्ल्यांक मातेक लावं दी.